आयज न्हू बाबूची फेवरेट रेसिपी शेअर करता, म्हटल्यार ताका खावपाक लायक आनी ताका टिफिनीनूय तितलीच खूब लायक जाता व्हरपाक स्कुलान. सो हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक अगेन. कशी आसा तुमी सगळीं? आनी आयज सकाळची ती पळय रुटीन चालू आसा, फूल ऑन गडबड. तरी न्हू काल रातीन हांवें सगळें अर्देशें काम करून दवरलें, कातून शिणून भाजून सगळें दवरलें वांटण बीन वांटून. सो सकाळीं न्हू मातसो एक फ्रेश टायम मेळटा. हो एक्चुली न्हू म्हाजो थर्सडेचो रुटीन आसा. काल एक दीस म्हाका म्हटल्यार अपडेट करपाक मेळोंक ना. सो वॉयस रिकॉर्डींग बीन कितें कांयच जावंक नासलें बिकॉज खबर ना कित्याक लायक कामाक वयता ताका लागून न्हू फूल म्हाजो खावपाचो न्हिदपाचो बीन शेड्यूल आसलो. सो मातशें मायग्रेन इश्यू जाताले. सो ताका लागून मातशें कितें जें कामां आसता पळय थोडी थोडी करून शूट करून घेता. आनी पॉसिबल जायना सद्दांच करपाक, बट हांव फूल 100% दिता म्हाज्या कडल्यान. सो ओके, पुरयो सगळे लाटून घेतले. मातशे व्हडले पुरयोच करता हांव, बारीक बारीक करिना. आनी येस, रवो जेन्ना आमी घालता न्हू इल्लोसो तें मातशें खसखशीत जाता आनी बरेंय लागता. पप्पा न्हू म्हाजो रवो इल्लोसो न्हू मातसो उदकान फुगत घालता आनी तें पिठान घालून बरें पीठ मळून घेता. त्या कारणान न्हू पुरी बरें मोवसूतूय उरता आनी खसखशीत लागता. लायक तांकां टॅर करपाक पिनपाक बीन न्हू एक वेगळीच मजा येता. सो एक्कान एक पुरी न्हू म्हाजी फुलताली आनी म्हाका इतलें बरें दिसतालें. लायक जेन्ना न्हू आमी कितें करून दिता सकाळचें आनी मागीर आमी टिफीन आमी चॅक करता आनी तें ऑलरेडी फूल फिनिश्ड आसता, तेन्ना एक वेगळोच सुशेग मेळटा जेन्ना भुरगीं न्हू आपल्या पोटाक खाता पोटभर. सो टिफिनीन आयज ताका पॅक केल्ली हांवें हरभऱ्यांची उसळ, काळ्या वाटाण्याची उसळ म्हणटा ताजी. सो म्हाका न्हू 110% शुअर खबर आसलें की तो उसळा पुरयो खावचें ना, म्हणून एक बारीकशा टिफिनान ताका पिचकूस सॉस घालून दिलो. एन्ड टू बी व्हेरी फ्रँक, तेच दीस हांव टिफीन ओपन करून पळयता जाल्यार फूल फिनीश काबार आसली. तेत एक वेगळे पेरंट्सांक, जी मॉम्स आसता न्हू तांकां एक वेगळोच सुशेग जेन्ना आपली भुरगीं टिफिनान जें कितें आमी केल्लें दिता तें खातात. बट येस, थोडेशे स्नॅक्स आसता ते खाता. इफ सपोज हेच जाग्यार आमी चपाती आनी भाजी दिल्ली जाल्यार 110 कित्याक 200% सांगतात तें फिनीश जावन येवपाचेंच नासलेलें. सो सगळें पॅकींग बीन जाल्लें, टिफिनाचे वॉटर बॉटलान उदक भरलेलें गरम एन्ड बॅगान बीन घातलें आनी म्हाजो चेडो स्कुलाक वचपाक गेलो. सो आयज तुमी पळोवंक शकता लोक सकाळचो न्हू खुबसो वॉकिंग करपाक येतातूच आपले लायक पॅट्स घेवन. लायक पर्शियन तेंच्या फुड्यान जे डॉग्स आसता वो कॅट्स आसता जायते पळोवंक मेळटा. आमचे मिली हे दिसांनी खूब ट्राय करता ते भायर वचोंक, बट ताका हांव न्हू सांगीत आसता बाबा तूं भायर वचनाका मिली, जे स्ट्रीट डॉग आसा ते तुका धरतले तोंडान आनी खातले म्हणून. बट तें मन जात न्हू, ताका कितें कळटलें. बट एक आमचें कनेक्शन बिल्ड जालें. त्या खातीर उसळ बीन हांवें करून घेतली. सकाळीच ती गडबड करूंक ना कित्याक म्हाका खबर आसलें म्हाका टिफिनान दिवपाचेंच नासलें म्हणून. सो तें सगळें जातकूच काल न्हू पीठ मातशें जोंधळ्याचें मळून दवरलेलें, बट कित्याक कारणां लागून न्हू तें खावपाक पावोंक ना, लायक भाकरे करून खावपाक पावोंक ना. सो तें पीठ हांवें फ्रिजान दवरलेलें आनी ताजे भाकरे भाजपाक गेले. बट अक्षरशा तुमकां सांगो सिरियसली एकूच भाकरी ती कशी करून बरी जाली आनी दुसरी जी आसली ती उकलतात आसतना फूल तुटली. तव्यार घालता म्हणसर तेजे 2 पार्ट्स जाले. बट स्टील हांवें कशेंय मातशें मॅनेज केलें बिकॉज म्हाका नाका आसलें तें आनी काम वाडोवपाक की आनी पीठ घे मळ आनी भाकरे भाज बीन म्हणून. आनी हें उरिल्लें जें पीठ आसलें कालचें तें म्हाका उडोवन दिवपाचेंय नासलें. सो तातूंतूच कितें मातशें एडजस्ट केलें आनी हो नाश्ता जालो हजबंडाचो. सो तेन्नाच्या तेन्नाच सपोज आमी गरम उदक करून भाकरे तेन्नाच्या तेन्नाच भाजून घेता न्हू आनी तेन्नाच्या तेन्नाच खाता गरम जाल्यारूच तें खावपाचें कशें आसता. जो तर आमी भाजून दवरता आनी चड टायम बीन जाता मागीर तें घट जाता आनी खावपाचें तितलें म्हटल्यार मजाय येयना, उमेदूय येयना खावपाक. सो भाकऱ्यो बीन सगळे भाजून घेतले, सगळे म्हटल्यार 2च भाजले. हांवें म्हाका पुरीच दवरलेले आनी उसळ्यो आसली ते हांवें म्हाका लायक फॉर माय टिफिनाक व्हेल्ले. हांवें 4 पुरयो व्हेल्ले
आनी आयज न्हू ब्रेस्तार आसल्या कारणान अशें मन जालें की सगळें मातशें बरें झाडून पुसून बीन घेवपाचें म्हणून. सो बकेटान उदक घेवन तातूंत इल्लें फिनायल बीन घालून सगळें हॉल बेडरूम्स बीन फूल पुसून घेतलेलो. देवारो शुक्रार दीस दवरता बरें पुसपाक बीन, सो देवाऱ्याक चड कितें हात लावना. बट येस, बरी पुजा केली आयज आनी म्हाका खूब बरें दिसलें. हांव साईबाबाक खूब मानता, म्हटल्यार अढळ श्रद्धा आसा म्हाका. लायक दोळे धांपून ताज्यार लायक फूल असो विश्वास आसा. एंड सगळें पुसून बीन घेतलें. दाराचेर बारीकशी रांगोळी काडली आनी 2 फुलां दवरून दिवोवात बीन केलो. आनी घर न्हू एक वेगळेंच दिसतालें. लायक म्हटल्यार फूल अशें प्रसन्न दिसतालें, बरें दिसतालें. तो दीस लायक म्हाका असो दिसता की ब्रेस्तार येतकूच एक म्हाज्या घरान कितें तरी एक व्हडलो सण आसा असो म्हाका फील जाता. आनी हांव तशें घर म्हाजें करताय, धूप बीन दाखयता आनी धूप घालतकूच घरान न्हू एक वेगळीच उर्जा निर्माण जाता. म्हटल्यार पॉजिटिविटी दिसता घरान. अशें दिसता की जी कितें नॅगेटिविटी एवील आयज आसा सो ती पयस वयता अशें लायक फील येता. सो धूप हांव सदांच दाखयता. बट काल न्हू मातशें वेगळेंच दिसलें म्हाका. ब्रेस्तार दीस धूप जेन्ना घातलो आनी दिवोवात बीन दाखयलो, सो ताज्या पयलीं सगळें बरें पुसून घेतलें. आनी बारीकशी क्लीप हांव तुमच्या बरोबर शॅर करता. जेन्ना हांवें धूप घालतकूच मातशें बसलें आनी स्वामी समर्थाचें न्हू आनी साईबाबाचें ऑब्वियसली सकाळचें डेली हांव साईबाबाचें सॉंग्स आयकता. तांणी एक वेगळीच ताकद येता म्हाका. स्वामी समर्थाचें सॉंग लायलें आनी मातशें सोफाचेर बसून न्हू सगळें सॉंग आयकोन मातशें एक रिलॅक्स टायप जालें हांव. सॉंग आनी साईबाबाचें सॉंग आयकतकूच न्हू वेगळीच फील येता. अशें दिसता की फूल म्हाजो ब्रेस्तार बऱ्या भशेन जालो. आनी लक्ष्मीचें बीन बूक वाचता हांव. फूल वाचिना बट लास्टाची जी 2 पानां आसता पळय ते वाचतात. बिकॉज मार्गशीर्श म्हयनो मागीर आतां थोड्या म्हयन्यांनी येवपाचोच आसा. ताज्या पयलीं आमची नवरत्न आसा. चवथ कशी बशी गेली. बट येस, उमेदीन आसलें की न्यू घरान सगळें बरें सण करतले. बट पर्सनल रिजना खातीर न्हू म्हाका सगळें बरें वेवस्थीत करूंक मेळचें ना. बट साद्या हितून करतलें, साद्या सोंप्या पद्दतीन. आनी उपास बीन जे कितें आसतलें तें धरतलें. बट कडक उपास म्हाज्यान जायना. बिकॉज टायम टू टायम म्हाका खावपाक जाय. नाजाल्यार आयज अशे 2 दीस हांव सारकें लो फील करता. तशें मायग्रेनचो प्रॉब्लम आसातूच म्हाज्या फाटल्यान. बिकॉज म्हाका न्हू खावप आनी म्हाजें न्हिदप सारकें टायमार जावंक जाय. दनपारची एक झॅम काडल्यारूच म्हाका बरी दिसता. सो आयज किचनांतलीं कामां कमी आसलीं. बट ताका लागून भायलीं सगळीं कामां घेतलीं, पुसपाचें बीन सगळें पुजा. देवाची सगळी पुजा जाली आनी मातशें 15 मिनिट्साचें रेस्ट घेतलें आनी फटाफट हांव रेडी जावपाक गेलें. बिकॉज ऑलमोस्ट 8:30 जाल्लीं आनी सारकें म्हाका 8:45 न्हू कामाचेर टच जावपाचें आसलें. बट त्या 15 मिनिट्साचो ब्रेक मी टायम म्हाका जावोच आसलो अशें. सो सगळें म्हाज्या घरांतलें वायंड अप बीन जाल्लें आनी खरें सांगप बेस्ट म्हटल्यार बरो ब्रेस्तार गेलो. असो दीस बरो स्टार्ट जातकूच फुडलीं कामांय करपाक म्हाका खूब बरें दिसता. एंड आयज जेवणाक रोस केल्लो, भाजी, वालीची भाजी केल्ली आनी शीत केल्लो. आनी म्हटल्यार भेंडे मातशे फ्राय करून घेवपाचे. बट भेंडे सकाळीं फ्राय करूंक ना. मागीर म्हटलें येतकूच मागीर बरें फ्राय करून घेवपाचें. बिकॉज तेन्नाचें तेन्ना खावपाक बरें दिसता. तें मागीर मोव जाता. सो रेडी बीन जालें आनी सिंपल क्रिम्स बीन लावन घेतले. बिकॉज दॅट इज मस्ट. वतान बीन येवचें पडटा येता आसतना. सो सनस्क्रीम लायतातूच हांव. बिकॉज मातशें म्हाका न्हू तोंडाचेर पिगमेंटेशन दिसता. सो इल्लेशें सनस्क्रीम बीन लावन वयता सो दॅट आनी वाडोंक जायना. सो आयज बरो हो कुर्ता घातलो हांवें. कुर्ता हांवें खंय घेतलो, विशाल मेगा मार्टान घेतलेलो. आनी मस्त फिटींग बीन केलो आनी कुर्ता घालून बरें अशें रेडी जालें आनी चल्लें हांव म्हाज्या कामाचेर. सगळें बॅगान बीन घातलें आनी वाट धरली कामाची. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय बाय.